देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक. जशें कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाकाट्याच्या पोंदा आरोंक आशेता, तशेंच हांवय तुमकां आरोंक आशेतां. ही उतरां जेजू क्रिस्ताची जावन आसात. वय कोंबी आपले पाकाटे उंचोवन धरता, पाकाटे फुलयता आनी त्या पिलांक एकवटायता. आज जेजू क्रिस्तानी तशेंच बापान आपल्या एकल्याच पुताक दिवच्यांत फाटी सरुना. ताकाच बलिदान जावन दिलो आनी जेजू क्रिस्ताच्या त्या बलिदाना मरिफात जशें कोंबी आपले पाकाटे फुलयता, तशेंच जेजू क्रिस्तान त्या क्रुसार आपले हात उसोन धरून आपणाच्या हाता मुखांत्र तो काडून थंयसर ते पाकाटे ताणें फुलयल्यात आनी जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता, जेजू क्रिस्ता थंय एकवटता आनी आपणाचें मरण जेजू क्रिस्तान घेतलां म्हणून कोण पात येता, ताका जेजू क्रिस्ताच्या रगतान तो नितळ करता, ताच्या आत्म्याक तो दिता आनी आमी बापाच्या संबंदांत येता. वय कोंबेक पाकाटे फुलोवंक कित्याक कोंबेक थंयसर पिलांची हुस्को आसा, पूण ताच्या की व्हरत्या रितीन बापाक आम्हा सर्वांच्या आत्म्याची हुस्को आसले वरवीं जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडलो. आज जेजू क्रिस्ता थंय कोण सकड त्या कुरपेच्या पोंदा येता. तिच कृपा जावन आसा. आमच्या पातकाच्या बोगसाणेच देवाची कृपा जावन आसा. कोणें जोड घेतल्या ताच्या सांगता देव आसा. जर तर देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार आमचे विरोध रावूंक कोण सकात? कोणायक रावूंक जायना. कित्याक जेजू क्रिस्तान आमची पातकां ताणें धुवन नितळ केली मात्र न्ही, बापाच्या त्या पुस्तकान कितें सकट बरोवन दवरलें आमचे अपराध तेही ताणें पुसून काडले आनी ह्या एका नव्या नियमा प्रकार, नव्या सोल्या प्रकार आमची पातकां तो आनी उडासा काडिना. जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एकवटता, जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक ताणें घेतला आनी जेजू क्रिस्त मध्यस्थ जावन जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो, बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसून आम्हा सर्वां पासत विनंती करन आसा. आमचो मध्यस्थ एकलोच जेजू क्रिस्त बापा आनी मनशा मदें आसचो एकच मध्यस्थ जेजू क्रिस्त आजून तो आम्हा पासत विनंती करन आसा. मात्र न्ही आमकां जेजू क्रिस्ताच्या जर तर हो मोग आमच्या काळजांत आयला जाल्यार ह्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगात हांव मेकळें करूंक कोण सकात? ते कश्ट जावं पुरो, दगदणी जावं पुरो, तलवार जावं पुरो, कितेंय तें जावं पुरो, कोणीय तो जावं पुरो, सर्ग आसूं, कोणी देवदूत जावं पुरो वा थंयसर सैतान जावं पुरो, आतांचो काळ, फुडलो काळ वा कितेंय आकाशी, पाताळी कितेंय जावं पुरो, मरण जावं पुरो, जीव जावं पुरो, आमकां जेजू क्रिस्ताच्या मोगात हांव मेकळें करूंक जायना. कित्याक जेजू क्रिस्ता थंय एकवटलेल्याक मरण ना, बगर तो सस्नाक जियेता. आज हो मोग आमी अनुभव केला गे. ह्या मोगान बोराचें जाल्यार खंडीत हांवें जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सा म्हणी येवंक आसा. कुर्सा म्हणी ताची भेट म्हाका जावंक आसा आनी भेट जाता आसतना म्हाका भावार्थ येता आनी भावार्था मरिफात आमी पवित्र जाता आनी ताच्या पाकाट्या पोंदा, ताच्या कुरपेच्या पोंदा आमकां येवंक जाता आनी ताचो आत्मो आमकां मेळटा आनी असो आत्मो देवाचो मोग आमच्या काळजांत तराळ रितीन ओतता आनी होसू मोग आमकां अर्थ जाल्ल्या वेळार आमी ह्या संवसाराच्या विशया पासत मागाना, बगर देवा थंय एकवटता. आमेन.